येता आम्ही तुझ्या घरा येता नरवणी राव तू रेडी राव येता तुमच्या घरा येता सगळी गाड्या येतली तुका मेळपाक येता राव तू रेडी कर्नाटकाचा तो गोंयांत सेटल झाला न्हू झाला सेटल तिने हायकोर्टान दिलेली न्हू तिने केला न्हू कंप्लेंट रजिस्टर केला तुझ्याकडे पैसो आसा आता थोडा आमकां दी हियरिंगाक तू पैसे दिता एक पैसे दिता माझी फॅमिली जाल्यार आमी खंय भाशेन ना म्हाजो आजो पोर्तुगेज तो म्हाजो पणजो अर्जुना अलोर्नेनकार बसुराच्या नरबळीच्या घरा वचून बसपाचें आतां अशें दिसता आमकां ह्या धंद्याचेर म्हाजो बापूय वयर सरलो तसो बापायन म्हाका नांव कितें म्हाजें महेश हळर्णकर हां म्हाजो बापूय हांगाच जल्माला वळवा हांवूय वळवानूच जल्माला तशी म्हाजी फॅमिली वळवान जल्माला हां माझी सगळे भाव भयणां सगळी कितली वर्सां जाली गाडयेक तुज्या माझे जाले ऑलमोस्ट एक माझ्या डॅडीचे जाली ही तिसरी पिढी म्हणजे कितली वर्सां जातली ते ऑलमोस्ट एक 30 इयर्स 30 इयर्स जातले माझो बापूय हँडल करतालो हां मागीर तो हांव करतालो तेणी आमकां तेचेर वाडयले आतां हे म्हजे बाय धाकटे शिकता हां हांव ह्याच घराच्या नुसता ओल्ड गोवा साहेबाच्या पांया कडेन संसार करता संसार करता आतां सध्या आमकां ना जाल्लेले आसा खंय तरी गोंयच्या साहेबान परत आमकां आसा तशें रिलोकेट करपाचें आनी आमकां सगळो म्हाजो विश्वास आसा की आमी रिलोकेट जातले खंय तरी पंचायतीन तुमकां आश्वासन दिलां आमदारान आश्वासन दिलां कितें तरी खंयचे तरी जावं खंयचे इतले खूब म्हणजे आतां हायकोर्टाचे ऑर्डर आसा न्ही हां म्हणून आतां तेंच्यान सांगल्या प्रमाणे आमी हांवें जावं अशें पण तरी सांगल्या प्रमाणे आमी केला तुजो आनी कितें सेपरेट धंदो बिंदो कितें आहा ना म्हजो तसो धंदो कांय कांय ना. ना बस ड्रायव्हर कोणी फोन मारलो जाल्यार गेलो 800,000 रुपया हां ड्रायव्हर बट हो म्हाजो हो रेग्युलर बिजनस रेडी करता हांव करता आतां सध्या तरी हांव पळयतालो हेचेर म्हाजो घर संवसार हेचेर म्हाजें चलतालें बरें तुजें कितें म्हणणें तुजें नांव सांग म्हजें नांव मनीषा हां कितें जालां तुजो कितलो वर्सां गाडो हां म्हाजो तोच बापायचो गाडो मागीर हांव चलयतालें आतां हो म्हाजो एक चेडो इस्कॉलान शिकूच चेडो म्हाजो बापाय आतां कितें म्हणून सांगपाचें कितें म्हणून बसवराज नरबळीन सांबाळून रावपाचें इतके लोकांनी तुझ्या नांवान काय बसवराज नरबळी तुझ्या नांवान मरे ना सांगू तुझ्या नांवान ना खूब बांगरेश्वरा वचून फोडटा पळय बुधवार दिसा पळय आनी कसो तुजो सत्यानाश जातलो पळोवया हांगा तूं आमची वाट रावपाक येयला आतां फुडें मागीर वाटचाल कशी आतां आतां कितें म्हणलें जाल्यार खंयच वचपाचें ना आतां बसवराच्या नरबळीच्या घरा वचून बसपाचें आतां अशें दिसता आमकां तो कर्नाटकाचो म्हणा न्हू हय कर्नाटकाचा तो गोंयांत सेटल झाला न्हू हां झाला सेटल तिने आतां हायकोर्टान दिलेली न्हू तिने केला न्हू कंप्लेंट रजिस्टर केला तुझ्याकडे पैसो आसा आता थोडा आमकां दी हियरिंगाक तू पैसे दिता एक पैसे दिता म्हजी फॅमिली जाल्यार आमी खंय भाशेन ना म्हाजो आजो पोर्तुगेज तो म्हाजो पणजो अर्जुना अलोर्नेनकार बिचेले जल्माला माझा आजो बिचेले जल्माला माझा बाबा बिचेले जल्माला हांव ओल्ड गोवा जल्माला म्हाजी भाव ते पोर्तुगीज फॅमिलीसून आमी आसा आमी गोंयकारूच खंयच कर्नाटकासून महाराष्ट्रासून येवंक ना आतां आमी वचपाचें खंय आतां खंय रावता हां आतां कर्नाटकान वचपाचें कर्नाटकान म्हाका कोण घेतलो काय काय महाराष्ट्रान कोण घेतलो हांगा हो धंदो बंद जाल्यार खंय तरी आमकां हें करचें पडलें न्ही कितें म्हणटलें आमकां जर हांगा रावन जर आतां फुडली वाटचाल कशी तुमची कितें लिगल बॅटल काय रिक्वेस्ट काय कशें कितें करतले तुमी रिक्वेस्ट आतां करपाची तर आमकां गव्हर्मेंटाक करपाची पडली गव्हर्मेंट कोण घेतलो नाल्यार आमी कितें करपाचें आमी हेजेरूच वोट जाता आमी एक फक्त आतां एकूच वाट पळयता आमदाराचो एक आधार आसा आमदाराचो एक कॉन्फरन्स करूयात एक विश्वास धरून चलयात आनी एक देवाच्या भावनात धरून चलया देवाचेर भांगरेश्वर आमचे गोंयच्या साहेबा कडेन आनी वडेश्वर भांगरेश्वर सगळे देवाक उलो मारता जे कोणाचे तेंचे बरी बुद्धी घालची तांकां आनी हे आमचे जे कोणाचे बारीक बारीक लोकांचे जे पदार कोणी मारला पळय तांकां तूं दाखयचे आनी तांकां तूच मार्ग दाखयचे आनी कोणाचे इन्वॉल्वमेंट आहा हितून तांकां बरी बुद्धी दिवची आनी काय मागिना आमी तांकां भायर करून सांगना तांकां बरी बुद्धी दिवची इतलेच आमी तेजी वाट पळयता आनी आमदारा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की जाता इतले बेगीन हेचेर विचार करपाची गरज राव तू रेडी राव येता तुमच्या घरा येता सगळी गाड्या येतली तुका मेळपाक येता राव तू रेडी येता आमी तुझ्या घरा येता हे पडटा न्हू मावापासूनचे आमच्या गाड्या चलता